हांव संतोष नायक एक्स सरपंच आनी आतां पंच आसा। आमी हांगा सगळे जाण बिचोली पुलीस स्टेशनाक येयल्या कारण शेल्लेकार आसा, तूं एक्टिव्हिस्ट आहा, तूं एन एक्टिव्हिस्ट जावपा जाय। आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, तूं एक्टिव्हिस्ट, तुजें काम तुवें करपा जाय। आमी आमचो दोतोर, आमचो अभिमान, आमकां दोतोराक कितें म्हटलेलें आमकां हट जाता। म्हूण तुका परत सांगता, दोतोराचेर उलयता आसतना, दोतोराचेर फॅमिलीचेर स्टेटमेंट करता आसतना जिबलेक तुज्या हाड ना ते सांबाळून उलय। एकदा दोनदा सहन करतले, परत परत सहन करपाचें ना। दुसरें, तूं परत स्टेटमेंट करता, कोणी तरी व्हॉट्सअपाचेर घातला तो आनी सांगता की कार्यकर्ते कितले आसा, तुमी निर्लज कार्यकर्ते असले येतले। आमकां आमच्या दोतोराचेर अभिमान आसा। आयज तुजो उलयला, आमी फक्त इतलेच जाण येयल्या कार्यकर्ते। तुका जर दिसता आनी तूं जर परत स्टेटमेंट करता जाल्यार आसा थंय आमी सगळे येतले आनी भारतीय जनता पार्टीचो दाखयतलो। परत एकदा तुका सांगता, आमच्या दोतोराचेर, आमच्या अभिमानाचेर तूं परत उलोवचो ना। तुजें कितें आसा, तूं एक्टिव्हिस्ट, आमी मान्य करता, तूं एक्टिव्हिस्ट बरें कार्य करता, पूण खंयचो स्टेटमेंट करता आसतना चिंतून करपाचो। जो दोतोर आसा सकाळचो तो रातचो 1-2 पार्टी खातीर काम करता, आमच्या गोंया खातीर काम करता, तेका तेजेर एक सुद्दां सेंटेन्स कोण उलयलो आमकां हट जाता। कारण कोविडाच्या सारक्या कामान जो मुख्यमंत्री स्वता PPE किट घालून GMCन काम करपी तो मुख्यमंत्री आमचो आमदार, आमचो अभिमान आसा।